इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. आवयार ही पुरातन तामीळ इतिहासांतली एक संत कवी. ग्रेस्त घराण्यांत तिचो जल्म जाल्लो, पूण तिणें आपलें घर सोडलें आनी तरणाटी आसतनाच एके म्हातारे भाशेन सगळे कपडे घाले आनी हातांत एक दांडो घेवन ती गांवान गांव वेताली आनी आपणाचींच गितां, भक्तीक गितां ती रचताली आनी ती गायताली आनी ती लोक आयकतालो, लोकांक ती उपदेश करताली, बरें मार्गदर्शन करताली आनी ती लोकांक खूब मोगाळ जाल्ली, फामाद ती जाल्ली. आतां एक दीस ती अशी चलत वतना रात जाली आनी ती रानाच्या वाटेर पावली. चलून चलून शेवटी तिका एक कडेन एक खोमटी दिसली आनी थंय मातसो उजवाड आसा. मागीर तिका दिसलें हांगा कोण तरी आसतलो. ती थंय वेता आनी भायर रावनूच उलो मारता. तेन्ना ते खोमटे थावन एकटो दादलो भायर येता आनी तो त्या रानांत रावपी आदिवासी लोकांचो मुखेली आनी ताचें नांव आयवेल. तो तिका वळखलो, तिच्या पांयां पडलो, नमस्कार केलो आनी तिका बसूंक ताणें आपली कांबळ घाली आनी ताचेर ती बसली. आतां रातचो वेळ जाल्लो, तो जाणा ती आतां आयला, ती भुकेला आसतली. तो तिका रानांतले कांय कणग्यो मेळटात धन्नी पोंदां, त्यो ताणें उकडलेल्यो, त्यो हाडून तिचे फुडें दवरता आनी इल्लेशें दूद तिचे फुडें दवरता आनी मागीर म्हणटा, तुमी व्हडल्या व्हडल्यांच्या क्रिस्त मनशांच्या दुडवाकाराच्या घरांनी पावत आसतल्यात आनी तांणी तुमकां खूब बरें जेवण दिलां आसतलें, पूण म्हाका तुमी माफ करात. म्हज्या लागीं तुमकां दिवंक ह्या वेळार इतलेंच आसा, दुसरें कांय ना. तेन्ना ती ताका आशिर्वाद दिवन म्हणटा, कांय काळजी करूं नाकात तुमी, कांय काळजी करची गरज ना. जें कितें तुमी मोगान म्हाका दिलां तें म्हाका पावलें आनी हें सगळें तुमी बऱ्या मनान केलां, तेंच व्हडली गजाल. म्हाका कांय वेगळें तें जेवण जाय, हें जेवण जाय अशें कांय ना. आनी तिणें खंय मागीर आयवेलाची दयाळाय ह्या नांवाचें एक तामीळ गीत रचलें आनी तें गीत तामीळ संत साहित्यांत फामाद जालें. नाजाल्यार ह्या आयवेल मनशाक कोणूच वळखनासलो. त्या गिताक लागून ताची वळख तामीळ लोकांक जाली. ताणें केल्लें कितें आसा? आयवेलान कितें केलें? कांय ना. तिका आपल्या घरा भितर घेतली, तिका बसूंक कांबळ दिली, तिका येवकार दिलो आनी आपणा कडेन कितें आसलें त्यो उकडलेल्यो रानवटी कणग्यो आनी इल्लें दूद ताणें तिका दिलें. पूण ताणें तें सगळें दयाळेन, भक्तिभावान केलें आनी तें आवयार हिच्या काळजाक लागलें, देखून तिणें ताचेर तें गीत बरयलें. आमच्या भारतांत संस्कृत भाशेंत एक वाक्य आसा, अतिथी देवो भव. म्हणल्यार जो सोयरो येता
तो देवा भशेन आसता. म्हणजे एका सोयऱ्या थंय आमी देवाक पळयता. जेजू अशें म्हणटा तें आमकां मातेवाच्या वांजेलांत अवेस्वर 20:5 वेर्स 30:1 ते 40:6 हातूंत वाचूंक मेळटा. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका जेवंक दिलें. हांव तानेल्लो, तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव विणगो आसलो, तुमी म्हाका न्हेसण दिलें. हांव पिडेंत आसलो, तुमी म्हाका भेट दिली. आतां येयात, म्हजें सर्गीचें राज आतां भोगात. म्हणजे जें कितें आमी हेरां खातीर, चड करून दुबळ्या धाकट्यां खातीर आमी करता तें देवाक केल्ले भशेन जाता. म्हणजे देवाची सेवा म्हणजे मनशांची सेवा हें आमी समजून घेवंक जाय. देवाची सेवा म्हणजे इगर्जेन गेलो, मंदिरांत गेलो, थंय कितें काम केलें, झाडलें, पुसलें, नितळ केलें आनी कितें केलें, हीच देवाची सेवा न्हय. जेन्ना आमी मनशाची सेवा करता आनी ती निस्वार्थी सेवा करता, तांचे कडल्यान आमची कितेंच आशा ना, अपेक्षा ना, ती सेवा देवाक पावता. आनी तीच देवाची सेवा. देवाची सेवा म्हणजेच मनशांची सेवा. आनी खरी आमी मनशांची सेवा करतना ती देवाची सेवा केल्ल्या भशेन जाता. देवाक आमी पळोवंक ना. हांवें तरी पळोवंक ना. तुमचे मदें कोणें पळयलां आसत, म्हाका खबर ना, पूण हांवें पळोवंक ना. पूण म्हजे बोवारी आसच्या लोकांक हांव पळयतां. तांकां हांवें भाव, म्हज्यो भयणी म्हूण मानूंक जाय. आनी कोणाक गरज आसा तांचे गरजेक हांवें पावूंक जाय. तेन्ना हांव तांचे थंय देवाक पळयतां. मनशां थंय आमी देवाक पळोवंक सोदूंक जाय. कित्याक देव फकत थंय एका विशिश्ट जाग्यार ना. देव आमचे भितरूय आसा, आमच्या काळजांत आसा. दरेकल्या थंय देव आसा. त्या देवाक आमी वळखूंक आनी मान दिवंक शिकूंक जाय. अशें आमी केल्यार पळया, आमी कोणाकच वायट करूंक पावची ना. आतां संवसारांत इतलें वायट कित्याक घडटा? कोण कोणाचो जीव काडटा, झुजां जाता, झगडीं जाता, एकामेकाक फूट घालता, धर्मा मदें फूट, वाड्यार झगडीं, गांवार झगडीं, संवसारभर झगडीं, शांती ना. अशें कित्याक? कित्याक आमी निजा देवाक मनशां थंय पळोवंक शिकूंक ना. जेन्ना आमी हेरां थंय देवाचें रुपणें पळयता, जशें देवान म्हाका रचला त्याच देवान तांकांय रचला. हें चिंतप आमचे मदें जेन्ना बळ जाता, वाडटा, फुलता आनी फळटा, तेन्ना सगळें बदलता. पण हांव जर बदल्लो, म्हजी बोवारी आसलीं इल्लीं इल्लीं थोडीं बदलतलीं न्हय. आनी आमी जर सगळीं बदल्लीं, गांवूच बदल्लो, तर देश बदलतलो. आनी सगळे देश बदलले, संवसार बदलतलो न्हय. म्हणटच आमी सदां हेरां थंय देवाक पळोवंक शिकुया. तांची निस्वार्थपणी सेवा करुया. एकवटान रावुया, मोगान रावुया. आमचो धर्म खंयचोय जावं, आमची जात कात असल्यो गजाली आसा पळय त्यो मनशांनी केल्ल्यो, खंयच्योय जावं, आमचो रंगूय खंयचोय जावं, आमचें शिकप कितलें आसूं वा नासूं, आमी ह्या गांवची आसूं वा त्या गांवची आसूं, भितरलीं भायलीं, असले वांटे फांटे हे उपकारनात. आमी सगळीं एका देवाची आमी भुरगीं. देखून आमी एकामेकाक भाव भयणी ह्या चिंतपान आमी मुखार वचुया, जिवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.